देव बरें करूं. हांव तुमकां दोनूच पॉयंट सांगतलो. हांव उलयतां हिंदू भावाचें जे आमकां 3-4 दिसान जे म्हाका उलय सांगला लोकांनी हिंदू भावान. आमचे हिंदू भाव आमचे कुळदेवीचें नांव घेता उठ्ठाना. तशेंच आमचे गोंयचे सभा पाव म्हणटा उठ्ठानाच. तशेंच जर कितें बरें वायट जालें बरें आसतना गोंयचे सभा पाव म्हणटा आनी वायट घडटा तेन्ना गोंयचे सभा पाव म्हणटा. आनी अशेंच ते सदांच चालू आसता तांचे की मागणें देवा गोंयचे साहेबा कडेन. आयज ते सगळें घडटा कित्याक की एका व्यक्तीन नाकाल्लें जे उलयलां पळय ते आमी त्याचो निशेध करता. आनी जे पळय तुमच्या जे भावना दुखयल्या खातीर हांव खूब दुख्खी आसा. आनी तुमच्या फाटल्यान आमी सदांच आसतले. देव बरें.